नमस्कार. गोवा स्टार वुमन अवॉर्ड 2023. सगळ्यात पयल्यात पयलीं हांव गोवा महिला पंचायत शक्ती अभियान आनी रिबिल्ड इंडिया ट्रस्ट ह्या दोगांयचें खूब खूब अभिनंदन करता. तेंच्यांनी डायरेक्टर ऑफ पंचायत हांच्या बरोबर रावून गोंयांतल्या वेगवेगळ्या आमच्या महिला भगिनींक वेगवेगळे अवॉर्ड दिवपाचें जें पावल उचल्लां ताच्या खातीर तेंचें खूब खूब अभिनंदन. रिबिल्ड इंडिया ह्या ट्रस्टांत आनी महिला शक्ती अभियानान अशा वेगवेगळ्या गोंयांतल्या पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत वेगवेगळ्या महिलां कडेन संपर्क केलो आनी ती करीत आसलेलें काम हें काम पळयलें. मागीर त्यो ट्रायबल महिला आसतल्यो, त्यो सोशल वेलफेरान वावुरपी महिला आसतल्यो, अशा वेगवेगळ्या महिलां कडेन तेंच्या कामाची पावती म्हणून तांच्यांनी जे अवॉर्ड दिवपाचें ठरयल्या, खरोखरूच सांगता हांव खूब खूब तांचें अभिनंदन करता. सगळ्या महिलांक जांकां आज अवॉर्ड फावो जाला तांचें काम हें खूब व्हडलें आसा, तेंचें तोखणाय करी सारकें आसा. गोंयांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी वेगवेगळ्या भागांत तुमी सगळीं जाणां काम करता. आयच्या ह्या रिबिल्ड इंडिया ट्रस्टाच्या अवॉर्डाच्या उपरांत म्हाका दिसता तांकां काम करपाक आनिकूय तांकां बरी उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद मेळटलो, तांकां संद मेळटली फुडलें काम करपाक. आनी तुमकां अवॉर्ड मेळ्ळा तें पळोवन आमच्यो उरलेल्यो भगिनी खूब मोठ्या प्रमाणांत आपल्या भागांत आपूण जें काम करता तें आनिकूय नेटान सगळीं जाण करतली. रिबिल्ड इंडिया ट्रस्ट आनी महिला शक्ती अभियान हे education, skilled education, woman employment, entrepreneurships ह्या क्षेत्रांत जें काम करता आनिकूय नेटान तेंच्यांनी काम करचें. डायरेक्टर ऑफ पंचायत तांकां मदत करतात, त्याच बरोबर आमचे RDA आसतले आनी वेगवेगळी हँडीक्राफ्ट, टेक्स्टायल ही वेगळीं डिपार्टमेंटां आसतलीं, हांच्याय सहकार्यांतल्यान तेंच्यांनी वेगळे वर्कशॉप घेवचे आनी खऱ्या अर्थात आमी जे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर हांचें स्वप्न आत्मनिर्भर भारत आनी गोंयच्या संकल्पनेंतल्यान हांव सातत्यान म्हणटा की स्वयंपूर्ण गोंय जावचें हें साकार करचें आनी आमी वोकल फॉर लोकल, आमी जे प्रॉडक्ट तयार करता तांच्या खातीरूय आमी वोकल फॉर लोकल ह्या संकल्पनेच्या अंतर्गत तांकां मार्केट मेळून दिवपाकूय बी खूब मोठो प्रयत्न करता. परत एकदां हांव सगळ्या अवॉर्डींचें खूब खूब अभिनंदन करता आनी गोंय सरकारच्या वतीन तुमकां परत एकदां शुभेच्छा.